चोर तो सोंपलो आनी थंयसर ताजे मागीर इंतेर मरोन ह्याच आमच्या रायतूरच्या गांवांत ही गुर्जींत केलो आनी आमची शिमतेर आसा हांगासर ह्या शिमतेरीन मागीर ताका पुरला द बेरियल प्लेस एक्झॅक्टली हांगासर आमची रायतूरची शिमितेर आसा ती तितूर थंयसर टूंब ताचो आसा फोंड आसा बेरियल प्लेस आसा थंयसर बरे भशेन सांबाळून दवरलेलो आसा पूण कोण जाणा ती जाणा थोड्यांक खबर ना पयलीं जाणा आसली मागीर ताच्या उपरांत 12 वर्सांनी ते मागीर ताचे रिमेन्स रेलिक्स कितें आसा ते मागीर ताणें पिलार वेल्यात आनी थंयसर मागीर प्रिजर्व केल्ले आसात लोक थंयसरूय वता भावार्थान म्हणटच ह्या भाशेन हिस्ट्री आसा त्या तरी आसतना आनीक एक व्हडली हांगासर हिस्ट्री आसा ती म्हणजे आमी कोलवा जायते बरे फार्माक वेतात बाळूक जेजूचो आमी होमो घेवंक वेता पूण ओरिजिनल बाळूक जेजू पळय आसा तो आमचो रायतूरचे शिमनारीन थंयसर आसा तो यादनीक थोडे पळय थंयसर आसलो कोणाक मेळ्ळो तो आनी मागीर तो थंयसान मागीर रायतूरच्या शिमिनारीन काडला पूण थोड्यांक जायती खबर आसना पूण ह्यो हिस्ट्री जायत्यो हांगासर आसात हो पयलो कोट म्हण आसलेलो कोट म्हणजे आनी फोर्ट आदी ताका नांव पडला कोट कसो फोर्ट आसलेलो हांगासर पुर्तुगेज जायते सोल्दाद हांगासर आसतालेत जायते सोल्दाद शंबरांनी मागीर तो फोर्ट आसलेलो तो मागीर ती मागीर कॉलेज जाली आमची रायतूरची शिमनार पळय आसा ती मागीर कॉलेज जाला आनी ती कॉलेज आख्या आमच्या भारताक पयली कॉलेज ते जेजुइतान कॉलेज घडलोली पयली कॉलेज ही एक व्हडली हिस्ट्री कशी ताच्या उपरांत मागीर प्रिंटींग प्रेस थंयसर घातलेलें त्या काळार आनी ते प्रिंटींग प्रेस तुमी जाणात जाल्यार ते आख्या आमच्या एशिया कितले आमचे कंट्रीज जातात तातूंत पयलें प्रिंटींग प्रेस हे आमच्या रायतूरच्या गांवांत राशोल फर्स्ट प्रिंटींग प्रेस ती आहले आख्या एशियान पयले प्रिंटींग प्रेस म्हणून ह्या भशेन ह्यो थोड्योश्यो हिस्ट्री आसात एकदम बऱ्यो अणभवाच्यो आनी काय बरो आमचो माणकुलो गांव सरभोंवती दोंगर आमची शेतां नदी आसात भितर आनी जायते नुस्तें सरभोंवती आसात थोडे गरोवंक येतात थोडे पासयेक येतात बरी शांतीचो गांव कसो म्हणटूच ह्या भशेन शांतीचोच म्हणून तितलेंच न्हय पूण तेच बराबर एक जायतें देवस्पण ह्या आमच्या गांवांत चलता आमचे यादनीक आसात कितलेच देवा लागीं मागोवंक जेजू लागीं मागोवंक जायत्यांक जायत्यो मिलाग्र्यो घडोवत आसात आमकां येवन सांगतात फिजिकल हिलींग मदीं करून कामां आनी कितें जेजू लागीं बावरतल मागतात तें जाता आनीक आतां हे दिसांनी पिराचीत काळांत आमी आसा ह्या पिराचीत काळांत जेन्ना आमकां 7 सुमानां आसात त्या 7 सुमानांनी दर शुक्राराक हांगासर पास सांतूस पास एक सुद्दां सांतूस पास आसा आनी जायतो लोक उदेगूड हांगासर येता आनी निमाणो शुक्रार आमचो अंदूच्या वर्साक आतां 13 ह्या म्हयन्याचे एप्रिलाचे 13 ह्या शुक्राराकूय जायतो क्रावड हांगासर लोक सरभोंवती हांगासर येता ही आमची सेरेमनी सगळी 3 वाजतांक सुरू जाता सो तेजे भाशेन 3 वाजतांक ह्या अंदूच्या वर्साक आमी करतले हांव त्या भाशेन 3 वाजतांक ह्या भाशेन हो गांव एक बरो इतिहासीक न्हय फकत ही ग्रोज पयली ग्रोज साश्टींत आनी दक्षीण गोंयांत ताका लागून न्हय पूण हातूंत जायती आनीकूय हिस्टोरी ल्हानसो माणकुलो गांव हो राशोल आनीक हांगासर पादाग्नेलाचें देवस्थान दर ब्रेस्ताराक सांजे आमी 6 वाजतांक करता ताचे खातीर आमी आल्तारचो मान मेळूंक मागता कित्याक पादाग्नेलाचें जिवीत चड ह्या आमच्या गांवांत जाला ह्या रायतूरच्या तो पयलो हांगासर रायतुरा ताणें ताचें शिकोवप केलें यादनीकपणाचें उपरांत यादनीक जावच्या वेळार तो मागीर पिलार संस्थेक जॉयन जालो बागून फ्रांसीस शावेर हाचे संस्थेक ताच्या उपरांत तो यादनीक जावन तो शिरोडा सावंडे कुमटा थंयसर थोडोसो तेंप ताणें काम केलां आनी मागीर परत राशोल शिमनारीक तो आयलो थंयसर तो आपणाचें जिवीत सोंपता पासून मरता पासून ताणें थंयसर एक स्पिरिच्युअल डायरेक्टर कसो ह्या भुरग्यांच्या मार्गदर्शना खातीर पाद्री जाता तांच्या तो वावुरला आनीक हांगासरूच तो मेला